आयची सुरवात जाता आमच्या मिलीबर सकाळी सकाळी फुडें काम करूंक दिना आनी फक्त पांया लागीं येत रावता. काम करत आसतना पांया लागीं येतकूच ताचेर पांय बीन पडोंक जायना म्हणून ताका फस्ट कितें तेच्या पोटाक दिलें म्हणटकूच हें सुशेगाद सायडीन बसता. मातशें आमच्या दोळ्या फुड्यान दिसोंक ना खंय न्हिदलेलें आसत जाल्यार आमी ताका सोदता. आयज जालें अशें की आमचो पेटो भायर बसलेलो आसता. तेणें धरली मिलीची बरड आनी आमच्या पेट्याक आयज मार पडलो. सो हाय हॅलो गूड मॉर्निंग. हांव रंजना तुमचें अगदी मनापासून स्वागत करता म्हाज्या आयच्या ह्या न्यू व्लॉगान. हें जालें मिलीचें आनी म्हाजें सगळें फ्रेशन अप जालें. सकाळी सकाळी न्हावलें हांव आनी मिररा फुड्यान येयलें एज डेली. तुमी पळोवन बीन बेजाल्ली आसतली बट कितें करूं होच म्हाजो रुटीन आसा जो हांव तुमकां दाखयता. म्हाका कितें एक्स्ट्रा बेश्टें करून दाखोवपाचें नासता. न्हावन जातकूच हांवें सगळें पुसून झाडून बीन घेतलें आनी हांव येयलें म्हाज्या फेवरेट जाग्यार म्हटल्यार किचनान, जें आमचें डेलीचें रुटीन आसता. सकाळचो ब्रेकफास्ट जावं मागीर दनपारचें जेवण जावं सांजेची च्याव जावं नाजाल्यार रातचें जेवण जावं हो सगळो आख्खो दीस आमचो हांगा किचनान चडसो हांगा वयता. जाल्लें अशें की सॅटर्डे दीस हांवें तांदूळ आनी उड्डाची दाळ बीन फुगत दवरलेली म्हटल्यार संडे पोळे करपाचे. बट मागीर अशें उगडास येयलें की तांदळाचें कांयच खावंक जायना बिकॉज संडे आमची एकादशी येयली. तरी हांवें कितें केलें सॅटर्डे बरें रातचें वांटून दवरलें आनी बॅटर फर्मेंटेशन जावपाक दवरलेलो आनी फर्मेंट जावन जेन्ना सकाळीं पयलो हांवें तेन्ना तो काडून हांवें फ्रिजान दवरलो. सो हांवें तो आयज यूज केलो. पयलीं आफ्टर मॅरेज न्हू कितलें मापान आमी तांदूळ घालप नाजाल्यार उड्डाची दाळ घालप ती बरी वांटून दवरप. कितें खंय मिस्टेक जाताली कांयच कळनासलें. म्हटल्यार युट्यूबार विडियोज पळयतालें नाजाल्यार आनी कोणा कडेन विचारून सगळें करतालें. बट खंय तरी मिस्टेक जाताली आनी तें फर्मेंट जायत नासलें. म्हटल्यार पीठ कितें म्हणटा आमी फुगोन येता पळय त्या भशेन जायत नासलें. बट आतां मागीर जशें एक्सपिरियन्स जावपा लागलो तशें आपणच जावपा लागलें तें. आनी हें इतलें प्लेन डोसा बीन म्हाका पयलीं खरें सांगता काडूंक येयत नासलें. ते जाड जाड कशे पोळे आसता जे आमी कुटी च्याये बर बीन बुडोवन खाता नाजाल्यार चटणी बर बुडोवन खातात न्हू तशें म्हटल्यार गिळोंक पासून म्हळ्यार बेजार येतालो तशें तें म्हाका इतलें लायक जायनासलें. बट येस केन्नाय आमी हॉटेलान बीन वयता आसतना तितलो फायन पेपर डोसा टायप आसतालो न्हू तो म्हाका केन्नाच जमनासलो. बट मागीर कळ्ळें दॅट इट इज ऑल डिपेंड अपॉन द तवा जो आमी कास्टींग पॅन तवो घेता ताजेर डिपेंड आसता. आनी हो लकिली म्हाका हावज वॉर्मिंगाक मेळ्ळो म्हटल्यार म्हाज्या घर प्रवेशाक मेळ्ळो आनी हांव तो तवो यूज करतां. सो आतां इजी जाता म्हाका. आनी हे जे टिप्स आसा पळय ते हांव सांगता जेन्ना आमी हो तवो यूज करता न्हू इल्लेशें उदक घालून ताजो टेम्परेचर मातसो कमी हाडपाचो आनी मागीर हो बॅटर घालून स्लोली अशें रावंड भोंवपाचें. म्हाजें इतलें परफेक्शन जायना बट येस जितलें जाता पळय तितल्यान हांव सॅटिस्फायड आसा. किचनाचो जो कितें हाफ डे रुटीन आसलो तो जाल्लो म्हाजो. म्हटल्यार चेड्याक हांवें सकाळची च्याव दिल्ली आनी टिफिनाक ताका पोळे आनी चटणी दिली. 2 दिले. हांव नकळो तो खातलो वो कोणा बरोबर शॅर करतलो तो. हांव ताका सदांच सांगीत आसता की तूंय खा आनी कोणाकूय दी बट तूं खा. तुवें तुजें पोट भरोंक जाय. स्कुलांतल्यान येतकूच तो कितें ना कितें एक खबर सांगतात. आयज म्हाका तो सांगपा लागलो की मम्मा तुवें काल म्हाका सँडवीच दिल्ली न्हू तेचें न्हू एक सँडवीच न्हू म्हाजो एक फ्रेंड आसा तेणें खाल्ली. म्हटल्यार आसूं रे तांकां दिवपाचें शॅर कर आनी खा तूंय खा तांकांय दी म्हणून. मागीर घोवाचें जें कितें ब्रेकफास्ट आसलें ताजें जाल्लें. येस हांवें अजून ब्रेकफास्ट करूंक नासलो बिकॉज सकाळी ब्रश जातकूच हांव कुटी च्याव आनी मॅरी बिस्कीट नाजाल्यार खंयची एक बिस्कीट खाता आनी ताजेर हांव सगळें हें काम करतां. अशें ना की सकाळीं उपाशी पोटार हांव ही सगळीं कामां करतां. म्हाका कितें तरी पोटाक जाय तेन्नाच म्हाज्या कडल्यान ही कामां जातलीं. सो आयच्या दिसा खातीर इतलें. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय.